सद्याक फर्मागुडी हांगा झडपीचे इलेक्शनाचे काउंटिंग चलता। हांगा 7 कॉन्स्टिट्युन्सी चलता, म्हणजे सात झडपी चलता। सद्याक आज कोवळे आनी उजगांव घेतिल्लें आसा। फर्स्ट राउंड जाल्लो आसा आनी फर्स्ट राउंडाक कोवळे जे आसा तो MGP जे आसा ते लिडींग आसा 3559 एंड आनी दुसरो जो विश्वेश आहा 1-1 फायट सद्या आसा आनी विश्वेश आहा ताका 1129 पडिल्ले आसा आनी इनवॅलिडी वोट जाल्ले आहा ती 95 जाल्ले आसा। सद्याक फर्स्ट राउंड चलता आनी उजगांवचो सद्याक अशें आयकूंक येता की लिडींग सद्याक BJP आसा। हे काउंटिंग फर्स्ट राउंड जाल्लो आसा, आनी राउंड जावपाचें आसा। केन्ना काउंटिंग काबार जातलें खबर ना, पण सद्याक स्लो काउंटिंग चलता। सद्या 2 घेतलेलीं आसा आनी 5 उरलेलीं आसा।